आयज गोंयभरचें मायनींग बंद जाल्लें जाल्यार एक 12-13 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आयज पर्यंत ह्या सरकाराक आयज पर्यंत आमकां सस्टेनेबल मायनींग चालू करपाक यश येयल्लें ना. सदांच आमकां ही फोटिंगपणां केल्लीं आसा. आयज आमी पळयता सांवड्ड्या एक जाले 15 दीस जाले एक मायनींग चालू जाल्लें आसा फोमेंतो NS आनी हो सेजाचो जो ट्रान्सपोर्ट चलता. पूण आमी हांगा पळयतात की जी परमीट रिन्यू जावपाक लागून अशें की मदीं मदीं हांगा आमच्यो गाडयो बेकार जाता. 2 दीस ट्रान्सपोर्ट चलता, परत 3 दीस परमीट ना म्हणून परत ट्रान्सपोर्ट बंद उरता. अशें करून आमचो जो ट्रक ओनर्स जे आसा मायनींग डिपेंडंट आसा हेंचे हाल करून सोडलेले आसा, हेंकां लाचार करून सोडलेले आसा. आयज जे ह्यो गाडयो आमी तयार करता हेंचो टॅक्स भरता, हेंचे GPS रिचार्ज करता म्हयन्याचे आनी हे खंय तरी हांगा गव्हर्मेंट जावं मायन्स डिपार्टमेंट म्हाका खबर ना हे हेंचे परमीट रिन्यूवल म्हणटा ते कसले काय म्हणून 2-2 दिसांचे. आयज आमी हांगा पळयता एक मायन चलता ऑनलायन, एक आनी दुसरी कडेन चलता ऑफलायन, म्हणल्यार ताका GPS रिचार्ज कांय ना. म्हणल्यार हें चल्लें कितें? तुमी हे फोटिंगपणां करतात, तुमकां जाय जाल्यार कशेंय चलता. आयज आमी पळयता आयज ही गाडी आमची पळय फाटल्यान आसा. आयज आमी 1 तारखेक आतां काल रिचार्ज करपाक गेले, सेजाचो ट्रान्सपोर्ट चालू जावपाक आतां 4 दीस उरल्या ट्रान्सपोर्ट बंद जावपाक. 4 दीस ट्रिपी मेळटल्यात आमकां. 5-6 तारखेक हे मायनींग बंद जातलें पावस पडटकीर. आयज आमी आतां काल रिचार्ज केल्लें, म्हागे आयज पर्यंत आजून पर्यंत रिचार्जूय दाखयना. काल म्हागे ट्रीप गेली, आयजूय ट्रीप वयता, आतां रिचार्ज दाखयना. हे जे भुमीच्या जी सायट आसा जेचेर आमी हे GPS रिचार्ज करता ही सायटूय चलना. म्हणल्यार हें चल्लें कितें? हे जी भुमीच्या जी सायट आसा ही आमचे कडल्यान वर्साचे एन्युअल मेंटेनन्स चार्जीस म्हणून चार्जीस घेता 1000 रुपया. मागीर हे कसले मेंटेनन्स चार्जीस घेता तुमी? जर आमच्यो गाडयो तुमची हे GPS रिचार्जा तेका लागून जर आमकां बंद दवरची पडटा जाल्यार फायदो कितें? आयज 2 ट्रिपी गेल्यो आनी एक 2 ट्रिपी मेळटल्यो म्हळ्यार आतां रिचार्ज जायना जाल्यार आमी गाडी बेकार दवरपाचें हेजे खातीर? हे चल्लें कितें? आमची कितें चूक आसा आतां? हे तुमची तुमगे जे डिपार्टमेंट आसा मायन्स जावं ह्यो सायटी आसा हे तुमची चुकी लागून आमी भोगपाचें? म्हळ्यार तुमी कितें करूंक सोदता? आमकां सामकें लाचार करता, आमकां सामकें काबार करून सोडटा. हेजेर कितें ना कितें तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. जावं आमचें ट्रक ओनर एसोसिएशन आसा तेणी हेजेर हो इश्यू एड्रेस करपाक जाय. कित्याक हें आतांचें न्हू, हें एवरी टायम हें चालू आसा. GPS म्हणटा सामको लोकांक फोंडा घालता. येयल्ल्या दीस आमगे GPS ना, फाटले फाटी ते सीम कार्डा लागून म्हागे कितल्योश्यो ट्रिपी गेल्ले आसा. अशें आयज आतां कितल्योश्योच गाडी हांगा ह्या GPS लागून बंद जाल्ले आसा. हांवें काल म्हागे पयशे कट जाल्या, काल रिचार्ज केला आनी आयज पर्यंत आतां पर्यंत जायना. आमी थंय कस्टमर केराक फोन करून पळयलो, ते म्हणटा 2 वरान जातली, कोण म्हणटा 1 वरान जातलें. हें कितें चल्लें कितें? आजून पर्यंत 2 वरां जावन गेलीं, आजून पर्यंत तर म्हागे गाडी आजून दाखयना. हें जें चल्लां ही सगळी फोटिंगपणां चल्लेलीं आसा हांगा. हे जे मायनिंगाच्या नांवान हे लोकांक हे लाचार करून सोडलेले आसा. हेचेर बेगींतल्या बेगीन इश्यू एड्रेस करपाक जाय, नाल्यार मायनींग हे बंद करून दवरा जो पर्यंत तुमगेले इश्यू सॉल्व जायना. कित्याक तुमी अर्दी गाडी चलतल्यो, अर्दी गाडी आमी हे GPS लागून बेकार दवरपाच्यो, आमची ट्रिपी उडोवपाच्यो कित्याक लागून? तुमची हेजे खातीर हांव मागता गव्हर्मेंटा खातीर ह्यो ज्यो भुमीच्या जी आसा सायट ही एवरी टायम आमकां त्रास करता. एवरी टायम ही सायट खंय तरी तुमी बंद करा आनी दुसरी कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिया. हे कितें चल्लें तुमचें? एवरी टायम रिचार्ज जायना, एक थंय तुमच्या सर्वीस सारकी ना, कांयच सारकी ना. सो हांव मागता की हेजे हो इश्यू बेगींतल्या बेगीन एड्रेस करपाक जाय. आमच्यो ज्यो ट्रिपी चुकता जाल्यार त्यो ट्रिप्योय बी आमकां परत मेळपाक जाय.